आत्तांच ह्या 10-15 मिनुटां पयलें या अर्द्या घंट्या पयलें तुमी ह्या देवळाक सोडून येत आसतना जावं पुरो जायती तुमच्या वेहिकलार आयलीं देवळाक येत आसतना ह्या ल्हानशा गांवाक लागीं पावतना तुमचें बस या तुमचें कार या तुमचें टू व्हिलर लागीं पावतना तुमच्या मतींत कसली चिंतना आसली? बसार येतना खंडीत कळटा ह्या वाटेन येतेल्यांक या त्या वाटेन येतेल्यांक तुमचें बस स्टॉप लागीं पावलें म्हणटा आसतना आपआपीनच आमकां कोणी या आमीच वेगीन आमकां सांगून आं म्हजें स्टॉप आयलें. पूण उरल्ल्या दिसांनी जावं पुरो हांव आमपण कटेक वेतां ही शिंता हांव. आज ह्या जाग्याक ह्या नोवेनाक ह्या मिसाक येता आसतना तुमच्या मतीन कितें चिंतना आसली? आपले हांव मिसाक येतां, हांव ह्या नोवेनाक येतां, हांव देवाक भेटूंक येतां, ह्या पवित्र जाग्याक येतां म्हणून आमचे थंय आशा आनीकी ती उर्जीत करन देवाक मेळच्या खातीर आमी अत्रे गुण आयल्यांव. जावं पुरो आमचे थंय जायती पिडा शिडा आसा, जायती मागणी आसात, जायते अत्रेग आसात, जायते इरादे आसात. हे सगळें आमच्या मतींत आमी थोड्यांनी चिंतले जावं पुरो आज हांव बाळकाचे जुगशीन वचून ह्या देवळाक येता आसतना हांव देवा लागीं हें मागतलो या मागतले मागतली म्हणून. पूण देवाच्या देवळाक येत आसतना आमचे थंय बोगणां आसात. कसलीं तीं जावं बोगणां आसात. ह्या गांवाक लागीं पावता आसतनाच आमचे थंय बोगणां आसात. आमी हांगा देवूंक आसा, ह्या बस स्टँडान देवूंक आसा, ह्या आमचे कार या आमचे बायक इतरल्यान गुंडावन हांगा येवंक आसा. पळया भाव भयणी, न्हू हे किर्तन तांतले थोडी उतरां हांव वाचतां. किर्तन 122:22 सर्वेस्वराच्या घरा वसूया अशें तांणी म्हणलें तेन्ना संतोष म्हाका भोगलो. आतां आमचे पांय दवरल्यात तुज्या दारवट्या भितर जेरुजलेमा. एकच संघटीत बांदावळेन एक शार कशें जेरुजलेम बांदलां थंयसर सरतात कुळयो, कुळयो सर्वेस्वराच्यो. इज्रायलाक दिल्ल्या आदेशा प्रमाणे दिवंक सर्वेस्वराच्या नांवाक अर्गां. किर्तन 122. इज्रायलाचो लोक वर्साच्या मदे जायते भोवटी विविध फेस्तांक तांच्या जेरुजलेमाक वेतालो. जेरुजलेम देवाचें पवित्र शहर. आनी आज आमच्या बरी आसल्या बरी आमचे कडेन बसां आसात, कारां आसात, टू व्हिलरां आसात, त्या काळार लोक पांय वाटेन तांणी चलून ये जय. कांय 25 महिला, 50 महिला, 100 महिला पयस धांवन ते चलून येत आसतना पांय तुजे थकून गेल्यात, धुळीन तूं बुडलाय, घामान तूं बुडलाय, तरी जेरुजलेम शहर तें पयस आसा. तें पयस आसलें शहर दिसता आसतना तुज्या काळजांत अत्रे घुमाळटात. कित्याक हांव आतां इतली वावंट काण देवाक मेळूंक आयलां. आळे आबळे म्हजे अत्रेग संपूर्ण जावचे आसा, देव म्हाका मेळटा. जेजूई ल्हान भुरगो आसतना सयत आमकां शुभार्थ सांगता. 12 वर्सां तो आसता आसतना ताच्या आवय बापाय सांगता जेरुजलेमाच्या टेंपलाक गेलो. जेजूई एक जुदेव ताचे कायदे बरेकन पाळतालो. देखून जेजूई जायते भोवटी जेरुजलेमाक गेलो आसतलो. आनी सगळ्या जुदेवांनी पातयेल्ल्या बरी जेजूय त्या पांय वाटेन जावं पुरो ताच्या आवय बापाय सांगता, जावं पुरो उपरांत ताच्या शिश्यां सांगता ती पांय वाट सोमकोण भौशा वाणू आसुल्ल्यो की ना खबर ना. पूण जेरुजलेम पावलें म्हणटना ताच्याय काळजान संतोष उर्बा. कित्याक जावं पुरो, कित्याक जावं पुरो? जेजूच्या काळजान ती संतोष उर्बा. कित्याक जावं पुरो? तुमच्या मदें कोणी कामाक लागून पयसिल्ल्या शहराक गेल्लीं आसात? तुमच्या मदलें जायतीं जाणां कामाक लागून गल्फाक गेल्लीं आसात?
तुम्ही ते भी मानदोन गांवाक पाटी जाऊं पुरो बचप्याच्या एअरपोर्टाकच आपले आमचो गांव आयलो म्हणटा आसतना जण येलेली देगे नासल्या रे तुम्ही त्या कुशीक जण येला तावून आमचो गांव म्हणून तिळूंक ना आमचो गांव मुझे घर मुझो गांव म्हणलो संतोष आमकां भोगता भाऊ भयणीनो इतलें हांवें म्हळें संतोष भोगता आमकां म्हणून पूण आईच्या शुभ वार्तेंत जेजू त्याच शहराक पळोवन रडता त्याच आमच्या माई गांवांत आमी कशें आमकां संतोष पावता म्हणटा आमी त्या जेरुसलेमा खातीर जेजू रडता कित्याक जावं पुरो कित्याक जावं पुरो हांव एक दाखलो दिता तुमच्या मदीं कोणी गल्फाक गेल्लीं आसात तुज्या आवयक या तुज्या बापायक मातारो प्रायसो तो जाला प्रायसो देखून आज हांव म्हज्या आवयक या म्हज्या बापायक मेळोवंक येता म्हणल्यार संतोशान तुमी येतात पूण जर तर ह्या वर्सा तूं येता आसतना तुजो बापू येदोळसो मरून गेला तुजी आवय ह्या संवसारांत ना तुजें मोण भितर सरडानांगी अर्शें हांव रजेर गांवांत येता आसतना म्हजी भाऊ भयणी म्हजो डॅडी या म्हजो पप्पा म्हजो बाब तो आसतालो आज ना म्हळें रडनांगी तुमचें मोण रडता जाल्यार जेजू कित्याक रडलो जेरुसलेमाच्या देवाळ आसल्या त्या गांवांत आतां ताच्या बापाकच जागो ना आमी उपरांत नोवेना वेळार म्हणटाले हांव सोब्द देवाचो सोब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो देवाचो सोब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो तो आमच्या काळजांनी नव्या सोल्यांत जेजू आज रडिल्लें तें जेरुसलेमाचें शहर 70व्या इश्वेंत संपूर्ण नास जावन गेलें सगळें नास गण जेजून कितें प्रवाद आज आयच्या शुभवार्तेन दिल्लो तो संपूर्ण जालो सगळें नास जावन गेलें थोडो भाग मात्र कोण तुमच्या मदलें इज्रायला गेल्ल्यां तुमकां खबर आसा वेलिंग वॉल आमी म्हणटा ल्हानसो भाग मात्र थंय हेरोद्रायन उपरांत बांदिल्ल्या नव्या शहराचो ल्हान भाग मात्र उरला सगळें नास जावन गेलें पूण आमकां क्रिस्तांवांक आसा नवें शहर आमी ती ह्या आमच्या संगत आमी जिवन आसची क्रिस्ती भाव भयणी एक कुटुंब आवय बापूय भुरगीं आनी हें आसा नवें शहर जेरुसलेम आमचे मदलें आनी तुमी सकटां असल्या देव कितें देवळाचें बांदपाचें पातोर सकट आमी सांगता येता आसतना ह्या देवळांत सांगता मेळटा आसतना आमचो समुदाय जाता जाल्यार जेजू आज आमच्या ह्या देवळाक पळोवन रडटा की खंयच्याय कारणाक लागून खंयच्याय कारणाक लागून जेजू आमकां पळोवन रडटा गी जर तर आमच्या काळजांत आज देवाक स्थान ना आमकां मेळूंक येवचो जेजू आमकांय पळोवन रडटा जेजूच्या काळार कितें घडिल्लें धार्मीक मुखेल्यान तावण धरून सक्कड लोकांक तांचे दिसपोट तें बलिदान तांकां एक काटाचार जावन गेल्लो सदांचे म्हणल्या बरी जावन गेल्लो इजाया प्रवादान सांगिल्लेंस जेजूच्या आमकां शुभ वार्तेन परत्यान आमकां आयकूंक मेळटा जेजू म्हणटा ही परजा आपल्या वणटान म्हजी स्तुती करता पूण तांचे काळीज म्हजे तावण जायतें पयस केलां देखून जेजू रडलो कित्याक त्या जेरुसलेम शहरांत आतां पवित्रपण नातल्लें देखून म्हज्याय काळजांत जर तर पवित्रपण ना जेजू आज तुजे आनी म्हजे खातीर रडता आनी उपरांत आमी म्हणटा आमच्या जिनयेक कित्याक कश्ट आयल्यात आमच्या जिनयेंत आमी कित्याक देदेसपोर जावन थंय हांगा धांवता तेच जेजून सांगिल्लींच तीच उतरां तोच प्रवाद फातरा वयर फातर उरचो ना कित्याक देवान बांदल्या शिवाय व्यर्थ आमी कितलेंय बांदचें भाव भयणीनो सांगचो उद्देश इतलोच आज तुमकां वेळ मेळ्ळ्यार परत्यान ह्या शुभ वार्तेचेर दिश्ट घाला चारत वाक्यां आसात जेजू कित्या खातीर रडता
तुमच्या मदली आवय बापूय थोड्या फाटी तुमच्या भुरग्यां खातीर तुमी रडल्या जाल्यार कित्या खातीर रडटात? तुमी तुमच्या भुरग्यां खातीर सोपणेतात, आनी ते तुमी सोपणेल्लीं सोपनां जर तर भुरगीं तुमची जारी करनात ताचे दोन पयस धांवतात। तुमी गुपीत तुमच्या कुडांत त्या रांच्या कुडांत जावं पुरो या तुमी गोव बैलकन तुमी रडतात, कित्याक हांवें सोपणेल्लें जावंक ना। देखून जेजून आमचे खातीर आज रडचें नाका, कितें करया इतलेंच करया। तुमी कशी हांगा आयिल्ली आसात करया काळजान। आतां अशेर मांव जाल्लोच एक 15 सेकंदांचो वेळ हांव तुमकां दिता। आमी सुरवेरच बापाचे पुत्राचे कान जेजूचें नांव घेवन ताका आपयलां। एक हांव तुमकां आज उडास करून दिता भाव भयणीनो, परत्यान जेजू म्हजे काळीज म्हजो आत्मो तुजे तेंप्लो तेंच नवें जेरुजालेम शहर जावन तुवें बदलिलाय म्हज्या काळजांत ये। जेजू म्हज्या काळजांत आसतना आमी आमचे इरादे आमची मागणी आमची तेसांवां परत्यान सांगची गरज ना, कित्याक भितर आसून तो आयकता, तो आयकता। देखून जेजूक पयलें स्थान दिया, बापाक पयलें स्थान दिया। त्या आत्म्याक ताणें आमकां कांय ना तर ह्या जाग जाल्ल्यांक आमकां 3 पावटी आमी म्हणटा, तुमकां 2 पावटी तरी कॉन्सेक्रार केल्लो आसा, विंचुल्लो आसा, माखलेलो आसा पवित्र आत्म्यान। पवित्र स्नाना वेळार आमच्या कपलाचेर क्रिस्माचे तेल घालून तूं आमी ते मंदीर म्हणून आमकां माखलां माखलां। देखून आमी त्या सासनीक याजकपणान क्रिस्ताच्या याजकपणान आमी याजक जाल्लीं आसा, आमी विंचलेलीं आसा। देखून भाव भयणीनो एक गडीभर त्या जेजूक आत्तांसो तो आमचे लागीं ताच्या उतरा वरवीं उलयला, आनी थोड्या गडयांनी उंड्या आनी वायनाच्या रुपार ताचें मांस आनी रगत घेवन येता, आनी ताका आमी आपोडतांव। जेरुजालेम शहर जुदेव आजून वचून ते वेलिंग वॉल म्हणटा आमी रडचे रुदान करचे तो पागोर आसा ताका ते रडतात ना, आमी आमच्याच हृदयाक आमच्याच आत्म्याक जागोवन रडया आनी म्हणया जेजू आमचे मोदे ये, तूं आसाय आनी तुजें हाजीरपण आमचे तावन केदींच पयस वेचें नाका।